मुरगांवचे आमदार संकल्प आमोणकरान जेन्ना गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्डा वरवीं आपल्या मतदारसंघातल्या लोकांक घरां कायदेशीर करून दिली तेन्ना तांच्या जिवाक थाकाय मेळ्ळी. तुमच्या मुखार हाडटा आमी ही काणी. जी काणी आसा लोकांची, तांच्या लोकप्रतिनिधीची आनी सरकारान दिल्ल्या मदतीची. तारीवाड्याचेर जेन्ना देंगण कोसळपाक लागले तेन्ना थंय रावपी लोकांचेर सांवार आयलो. आतां आपली घरां कशी वांटप हो प्रश्न तांच्या मुखार आशिल्लो. म्हजें नांव सुचना सुरेश हळणकर. आमी तारीवाडा लँडस्लायडीची विक्टीम. आमचे लँडस्लायड जावन आमकां 26 इयर्स जालीं. 2008 आमकां हांगासर सड्यार हे रिहॅबिलिटेशन आमकां ही घरां दिल्ली, आमकां रिहॅबिलिटेट केल्ली. सो इतलीं वर्सां जालीं आमकां की आमी हांगा रिहॅबिलिटेट जाल्ली, पूण ही घरां आमची आसा पळय ती आमच्या नांवार नाशिल्लीं. नांवार नाशिल्लीं म्हणटकूच आमचो 15 वर्सां आमी सगळीं ऑफिसान MLAच्या ऑफिसान वयता. 15 वर्साची स्टोरी सांगता. MLAच्या ऑफिसान वयता, GRBन वयता. पांय आमी वाट झरयली की आमची ही घरां नांवार केन्ना जातली. पूण आमकां कांयच फिडबॅक मेळोंक ना. वयल्यान आमच्या तारीवाड्याक अशें आसा की सदांच निग्लेक्ट केल्ले. खुबशे प्रॉब्लम्स आसलेले आमचे. आमी वचून तांकां सांगलें पण तेंच्यांनी कांयच हें करूंक ना. आमच्या तारीवाड्यार आमची घरां हे जाली, भुकंप जाल्ल्या भशेन आनी कोसळ्ळी आनी आमकां हें ना. आमी रस्त्यार येयले. रस्त्यार येना बरोबर आमी हेवटेन तेवटेन जाल्यो. मागीर गव्हर्मेंटान आमकां आदार दिलो. आमकां रावपाक क्वॉर्टर्सान जागो हे दिले, रूम दिले. तितून आमी रावले आनी गव्हर्मेंटान आमकां 5-5 हजार दिले. तुमचें सगळें गेलां न्हू, तेन्ना हे तुमी घेवन मदत अशी म्हणून दिले आमकां. आनी आमी रावली क्वॉर्टर्सान. क्वॉर्टर्सान रावून आमी बरे त्रास काडले. म्हणजे आमकां उदक मेळनासलेलें, टँकराचें येतालें, जावं ते पोलिसांचे क्वॉर्टर टाकयेचे उदक आमी हें करून भरतालीं. सकयलसून वयर चडोवंक जाय आसलेलें. खूब त्रास जाले. अशें काडलें आमी देवा कडेन सदांच मागताले आमकां ते सेवा आमकां एकदां मेळ्ळ्या पुरो म्हणून. तारीवाडा कोसळ्ळो आनी म्हजें घर गेलें. हांव सामकी बेघर जालें. आमकां रावपा सुवात ना, खावपा ना, पाणी ना, अशें करून आमी दीस काडले. आनी मागीर आमी जेवणाक सुद्दां आमकां नासलेलें. जेन्ना आमचें घर कोसळ्ळें न्हू तेन्ना आमकां शेख हसन मिनिस्टर आसलो तेन्ना आमकां तेणें थोडे दीस जेवण दिलें. मागीर आमकां खंय खंय सुवात दिली, पुलीस क्वॉर्टर्स दिलो रावपाक. थंय रावले आमी 10 वर्सां. आनी मागीर खूब आमी कश्ट केले. घराक लागून त्रास खूब काडले. 4-4 दिसान आमी पावट्यो मारले. कोण मिनिस्टर MLA आसता पळय तेंचे कडेन वचून. मागीर करून आमकां ही घरां मेळ्ळी, रावपाक दिली. आतां जाले 25 वर्सां जातले आमची घरां मोडून बिडून. 15 वर्सां जावन इलेक्शन आयलें तेन्ना लास्टाच्या इलेक्शन आयलें तेन्ना संकल्प आमोणकर आमचे कडेन आयलो आनी आमकां प्रॉब्लम विचारले. आमची मिटींग घेतली. चॅरमॅनाक आपयलो हांगासर, GRB चॅरमॅनाक आपयलो. केन्नाच कोणें आमकां अशें एक कोणाची मिटींग घेवंक ना, कांय ना. आमकां खंयच वचनासतना आमच्या GRB कॉलनीन तेणें मिटींग घेतली. आमची तारीवाड्याचो प्रॉब्लम प्लस तो GRB बायना तेंचो प्रॉब्लम सगळें एकटे काडून आमचे प्रॉब्लम्स विचारले. सो आमचो फर्स्ट प्रॉब्लम आशिल्लो की ही आमची घरां आसा ती आमच्या नांवार ना, ही आमच्या नांवार करचें. आनी इलेक्शनाच्या टायमार प्रॉमीस केल्लें आमकां संकल्पान की आमच्या आयचो आमचो MLA संकल्प आमोणकर हाणें आमकां प्रॉमीस केलें की ही तुमची आपूण करतलोच ही घरां नांवार म्हणून. अशी मिटींग घेवन तेणें आमकां चडशें तेजे कडेन वयचें पडोंक ना. आमचो तारीवाडा म्हणटा तो बिंदास आशिल्लो की अशें ना की आमकां करचो ना अशें आमकां अविश्वास दिसोकूच ना केन्ना. आमकां विश्वास आसलेलो की आमकां संकल्प आमोणकर ही घरां करून दितलोच. आनी जें उतर पळय तेणें दिल्लें, जें मिटींग घेवन तेणें उतर दिल्लें आमकां की ही घरां आमच्या नांवार करपाची आसा ती तेणें केली. तरी आतां नांवाचेर करपाक आमी खूब केलें पूण कोण करूना. आतां आमकां भाईन घराक दिवपाचें करून प्रयत्न करून खूब कश्ट केले तेणें बी आमकां लागून. आनी भाईन आमकां आमोणकर सर तेणें आमकां ही घरां दिली म्हणून आमकां खूब आश्वासन जालें.
आनी आमी मनांतल्यान ताका खूब हें करता आनी तोच आमकां जाय अशें म्हणून आमी हें करता मागता. अशें आसता पळय की जेन्ना हें घर आमच्या नांवार नासता तेन्ना एक भंय आसता, आयज गव्हर्मेंट चेंज जालो आनी कोण MLA चेंज जालो, आमचें कितें जातलें फुडें. आमची घरां ते घेवंक शकता कित्याक आमच्या नांवार ना, आमकां लोन फॅसिलिटी मेळना. आमच्या भुरग्यांची इतलीं वर्सां जालीं आमच्या भुरग्यांचें एड्युकेशन आसलेलें, जावं आमकां लोन जाय आसलेलें, जावं आमच्या भुरग्यांची लग्नां आसले हें लग्नां भुरग्यांची असले ताका लोन जाय जाल्यार पयलीं क्वेश्चन कितें करता, तुमच्या नांवार ना घरा, सो हें तुमकां कांयच मेळना. हे प्रॉब्लम्स आमी फेस करतालीं. तेच प्रॉब्लम आमकां भंय दिसतालो की आमकां केन्ना वेकेट करतले हांगासरले. गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी कितें करूं शकता गव्हर्मेंट, खंयचोय गव्हर्मेंट येवं, पण ना तशेंच जालें ना. आमच्या संकल्पान आमकां ते करूंक दिलें ना. तेणे उतर जें आमकां प्रॉमीस केलें की तारीवाडा आपूण तुमच्या नांवार करून दितलो, तिवूय घरां नांवार करून दितलो, आनी हें आयज 2 तारखेक आमकां तेणें आफयलें. तेणी खूब त्रास घेतलो, आमकां कळटा की तेणें कितलो त्रास घेतलो की हे CM कडेन वचप. आमकां खूब कांय नेगेटीव खबरी खूब येयल्ल्यो, पण CM कडेन वचून CMक सांगून आमचें हें इतले पर्यंत पावयलें. आनी काल 2 तारखेक एक मिटींग जाल्ली आनी आमकां सगळे आमचे फॉर्मेलिटी स्टार्ट जाले. सो हेका लागून आमी खरेंच ताका सांगता, आमी मना पासून काळजा सगळो म्हाजे वटेन हांव सुचना, म्हाजी फॅमिली आनी म्हाजो तारीवाड्याचो लोक ही सगळीं जाणां ताका मनानसून थँक्यू म्हणटा. कित्याक हें आमच्या आयज इतल्या वर्साचें आनी म्हाजोय असो स्ट्रगल तो कितें आसा जाल्यार म्हाज्या वाड्या वयली म्हाजे कडेन येता, करया न्हू सुचना, करया न्हू, कितें करपाचें. आनी आयज म्हाका अशें दिसता की खरें आमचें स्ट्रगल काबार जालें. आनी हेका लागून हांव म्हाजे वटेन म्हाज्या तारीवाड्याच्या लोकांच्या वटेन आमचो गोंयचो CM प्रमोद सावंत ताका थँक्यू मना पासून थँक्यू म्हणटा सर तुका. प्लस आमचे GRBचे रिहॅबिलिटेशन बोर्ड मेंबर्स, तेजे सेक्रेटरी आनी थँक्यू तांकांय. आनी मेन आमचो आहा तो संकल्प आमोणकर, MLA आमचो जावन आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमचो MLA जावन आयज आमकां ही घरा नांवार करता. इतली खुशीची गजाल की म्हाका आनी वर्ड्स ना सांगपाक तेज्या बद्दल. कित्याक आमकां असोच MLA जायो, हर इलेक्शनाक आमकां होच MLA जावो अशें म्हाका जाल्यार दिसता की लोकांनी ताका निवडून हाडचो. थँक्यू. जेन्ना बायणां उड्डाणपूल जालो तेन्ना खुबशीं घरां स्थलांतरीत करची पडलीं. घरां बेकायदेशीर थारलीं जाल्यार कोणूय येवन घरां उडोवंक शकता अशी परिस्थिती उप्रासली. आमी पयलीं आसलेले MPD हॉस्पिटला फाटल्यान जे आमी नुस्तेकार ते कम्युनिटी आमी नुस्तेकार सगळे, तेन्ना आमची घरां डेमोलिशन गेली. घरा गेली तेन्ना ते 4 लेना खातीर गेली तेन्ना आमकां गव्हर्मेंटान हिंगा आमी रिहॅबिलिट केलो आनी ही आमकां फ्लॅटां दिली आमच्या बापायच्या नांवार. बापाय नांवार फ्लॅटां दिली. आतां आमी 15 वर्सां जालीं हिंगा रावता. 15 वर्सान आतां अशें आसलें की आमचे फाल्यां अशें आसलें आमी उठले फाल्यां आमचें घर म्हण अशें आसलें. आमचें आतां फाल्यां भुरगीं आहा हे आहा, मागीर तेजेर आमी अशें आसलें की भंय की फाल्यां आमी उठलो फाल्यां आमच्या भुरग्यांनी कांय करूंक पावना, फाल्यां आमच्या नुस्तेकारांचें हें कितें आयज कमयलें फाल्यां मोडलें की आमचें सेवींग ना हेचे फुडें ना, तितून टेन्शनान आसले आमी. माझे नाव मोहम्मद इरफान कंपा आसा. हांव हे GRB कॉलनीन रावता. GRB कॉलनी बायनान रावता. हे आतां आमकां GRB कॉलनी दिवन एक 14-15 वर्सां जाले. आजून आमचे नांवाचे कांय जावना. आतां इतली वर्सां गेली आमी आमचे कितें प्रॉब्लम आसल्यार ते आमकां सॉल्व करपा जायना. कितेंय रावन दी, कसले फॅसिलिटीज रावन दी, आमकां हें जायना. आतां इतले वर्सान पयलीं सपोर्ट आसलेलो आमकां आमच्या बाब आमोणकराचो, संकल्प आमोणकराचो. तेणें आतां आमकां एक विश्वास दिला की तो आमकां रिहॅबिलिटेशन ही आमची घरां जर रिहॅबिलिटेशन केलां न्हू ते नांवाचेर करून दिता म्हणून आमकां एक बरें हे उतर दिवन सांगला. तेका लागून आमी तेज्या आतां हेजेर आसा. म्हजें घर सांगलेलें कितें, तुमची घरां तुमचें कितें आसा पेपर, तुमी कितकी वर्सां रावता तें सगळें तुमी दिया. म्हजें घर तुमच्या नांवार मागीर आमी करता. तुमकां आमी भायर उडोवचें ना, तर कशेंय तुमच्या नांवार करून आमी तुमकां दिता. की आयज आमकां अशें केलां आमचो आमोणकर भाई आसा तो आमचो MLA आसा. तेणें आमकां आयज अशें केलां की फाल्यां तेणी प्रॉमीस केल्ले अशें आमकां ही घरां तुमच्या नांवार करून दितली
अशें तें जायना, ते गोवोरमेंटा थ्रू जायना तरी तेणें आमच्या खातीर तेमी केली आनी ते करून ते आयज आमकां अशें दिसलां बरें की फाल्यां आमी ती फाल्यां आमकां कितें मेळटले पेपर ते आमी ओनरशीप जातले, ते ओनरशिपान आमी सारके फाल्यां भुरग्यांक सुद्दां फाल्यां कितें ना प्रॉब्लम, फाल्यां आमचें रिपेरींग आहा ना फाल्यां कितें जालें कोणाची लग्न आहा भुरग्यांची फाल्यां अशें आमकां सनद बी मेळटली अशें म्हणून प्रॉमीस केल्लें आनी ते करून दाखयलें. फाल्यां आमकां अशें भंय ना की फाल्यां खंयी गेलें आमकां कितें जाय जाल्यार आमकां हेल्प मेळोंक शकता आतां. म्हणून आमच्या त्या सगळ्या फिशरमॅना थ्रू सगळ्यांक हांव तेजो देव बरो करूं म्हणटा आनी असोच तूं फुडें राव आमच्या कामा खातीर, आमी तुमच्या फाटल्यान सदांच आसतले. सगळ्यांक पयलीं आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे ताका खरंच मनानसून हांव धन्यवाद म्हणटा. तशें आख्ख्या आमच्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फेक हांव धन्यवाद म्हणटा. त्याच प्रमाणे आमचो गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्डाचो चेअरमॅन म्हाजो मित्र बाब राजेश फळदेसायकूय धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आयज जे लोकांचे स्वप्न आसलेले इतले वर्सां 25 वर्सां जालीं ही जी आमची गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्डाची जी घरां आसलेली ती तेंच्या नांवार म्हणटा ती केन्नाच जावनासली आनी आयज आमच्या गोवोरमेंटान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान हे सत्य करून दिल्लेले आसा आनी आयज ही घरां तेंच्या नांवार जाता. आयज खूब खुशी भोगता कित्याक हे लोक आमच्या हांगा 2 भाशेची घरां आसा. हे सायडीक तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आमी तारीवाडा म्हणटा ती घरां आसा जी लँडस्लायड जाल्लेली म्हणून तांकां हांगा गोवोरमेंटान रिहेबिलिट केलेलो. तशेंच हे सायडीक जी तुमी युनिट्स पळयता बिल्डींग पळयता ती आमची GRB कॉलनी अशी आमची सड्यार आसा आनी तशीच आमची बायणावय आसा. हांकां जेन्ना आमची नॅशनल हायवे जेन्ना येवपाक लागलेली तेन्ना तांकां थंयसून रिहेबिलिट केलेलो आनी आयज ते लोक हांगा रावता. बट गेली तारीवाड्याची 25 वर्सां आनी हेंची 20 वर्सां हे लोक अशेंच हे युनिटाक जी तांकां अलॉट केल्लेले त्या प्रमाणे ते रावताले. बट केन्ना ती घरां तेंच्या नांवार जावना. तांच्यांनी खूब प्रयत्न केलो ही घरां नांवार करून घेवपाची बट आयज पर्यंत ती जावनासली. बट आयज हे सगळ्यांचे स्वप्न साकार जाल्लेले आसा फक्त म्हटल्यार फक्त ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक लागून. कित्याक तेंच्या इनिशिएटिव्हाक लागून म्हाका दिसता हे आयज रियलिटी जावपाक लागलेली आसा. आनी जे हिसपान हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आनी एसेंब्लीन जेन्ना डिमांड घातलो जेन्ना हांव प्रश्न उलयतालो एसेंब्लीन उलयतना हांव सदांच हे आमचे GRB कॉलनीचे उलयतालो. कित्याक ते जे त्रासान जे लोक आयज आसा खरेंच खूब दूख दिसता. कित्याक आयज कशें आसता घरान तुका जेन्ना तूं येता जाल्यार इवन तूं एक टायम जेयनासतना उपाशी रावतलो बट एक घरान जेन्ना येयलो जाल्यार आपल्याक एक न्हिदपाक एक सुखान आपूण रावतलो अशें एक सगळ्यांचें स्वप्न आसता. आनी आयज जेन्ना हे लोक ह्या युनिटान ह्या घरांनी रावताले जाल्यार तांकां सदांच तेंच्या तकलेचेर एक लाट्टी तलवार आसताली बाबा केन्ना आमकां हे घरांतसून भायर काडूंक शकता ही घरां आमच्या नांवार ना हो सदांच तांकां एक भंय आसतालो. आनी हांवें तें पळयलां भंय तेंच्या मनांत हे लोक डेली उठून म्हाजे कडेन येवप आनी म्हाका रिक्वेस्ट करा कशें तरी आमकां ही घरां आमच्या नांवार करून दी. आनी हांवें तेन्ना तांकां उतार दिल्लेलें कित्याक बाबा हांव म्हाजे पूर्ण प्रयत्न करतलो हे घर तुमच्या नांवार करून दिवपाक. आयज इतलीं वर्सां जाले इतले आमदार येवन गेले इतले लोक येवन गेले बट केन्नाच कोणें तो इनिशिएटीव घेवना. आयज म्हाका खंय तरी खुशी जाता कित्याक म्हाज्या हातीनसून म्हाज्या प्रयत्नांसून अलॉंग विथ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ही घरां आयज तेंच्या नांवार म्हळ्यार आयज जेन्ना आमी ही घरां तेंच्या नांवार करता ही युनिट करता जाल्यार फक्त ती घरां करना घरा बरोबर जी जमीन आसा तो जमनीचो असो मालकाना हक आमी तांकां दिता. म्हळ्यार अलॉंग विथ युनिट्स द लँड ऑल्सो वील बी गिवन टू देम. म्हळ्यार अशें कितें आसा फाल्यां जे लोक ह्या युनिटान रावता ह्या ब्लॉकान रावता समज एक 50 फॅमिली रावता 50 युनिट आसा जाल्यार 50 युनिट तेंच्या नांवार जातले अलॉंग विथ लँड म्हळ्यार जमीन सुद्दां तेंच्या नांवार जातली. फाल्यां सकाळी ते परत ते रिडेवलॉपमेंटाक वचोंक शकता स्वता डिसिजन घेवंक शकता. आयज तांकां कितेंय काम करतले जाल्यार तांकां रिहेबिलिटेशन बोर्डाचें परमिशन घेवचें पडटलें. आयज जेन्ना घरां तेंच्या नांवार जातली तांकां स्वताची सोसायटी करपाक मेळटलें जे काम तांकां करपाक कोणाचें परमिशन नासतना ते आपलें काम करूंक शकतले. सो अशें तेंच्या चेहरेचेर आयज खुशी पळोवंक शकता हांव कित्याक लोक आयज एक खूब खुशी आसा कित्याक इतल्या वर्साचो कित्याक हांवें पळयलां आयज तेंची जी पेरंट्स आसलेली ती आयज तेंच्या बरोबर ना. तेजे उपरांत मागीर आमचे जे ते लोक थंय रावताले
तेंची भुरगीं आतां थंय रावता, सगळे जाण ती रावता थंयसर. म्हणजे तेंच्यांनी ते दीस पळयला पळय, वायट दीस पळयला. आयज म्हाका दिसता ते दीस काबार जावन ते खंय तरी सुखान हेन फुडें तांकां एक रिलीफ मेळटलो. आनी खरेंच हांव परत एकदां आमच्या गव्हर्मेंटाचे आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तेणेन आयज 4 स्टेप फुडें वचून, म्हटल्यार घरां तेंच्या नांवार केली ती केली. जेन्ना तूं घरा नांवां करता, तूं जेन्ना कसली एक प्रॉपर्टी घेता, कितेंय करपाक वयता जाल्यार तुका पयलीं म्हणटा तो सेल डीड करचो पडटा. सेल डीड करतलो जाल्यार तुका गव्हर्मेंटाक टॅक्स भरचे पडटा. सो त्याच प्रमाणे सेल डीडाचे तुका डॉक्युमेंट्स घेतलो, स्टॅम्प पेपर घेतलो, ते पयशे भरचे पडटा. 4% म्हळ्यार 8% तुका गव्हर्मेंटाक स्टॅम्प ड्युटी भरची पडटा. सो हे सगळे जे आसा ते गव्हर्मेंटान तांकां माफ केलेले आसा. म्हळ्यार आयज जो युनिटाचो कॉस्ट समज एक धरपाक गेलो जाल्यार एक 60 लाख रुपया आसा जाल्यार 60 लाखाचेर तुका पयलीं म्हणटा ते 8% तेजेर पयशे भरपाक लाखांनी पयशे जाताले ते. सो ते सुद्दां गव्हर्मेंटान आयज तांकां रिलीफ दिल्लेले आसा. ते पयशे सुद्दां तांकां चार्ज करना. फक्त म्हणल्यार ते 1000 रुपया तेंच्यांनी भरपाचो. फक्त 1000 रुपीज भरून तांकां आमचो गव्हर्मेंट सेल डीड मारून दितलो, कितें बाबा हो घर तुज्या जाग्यार नांवाचेर जाला आनी हो जागो जो आसा, लँड आसा, होवूय तुज्या नांवार जाल्लो आसा म्हणून आमी तांकां ते सेल डीड मारून दितलो एलॉंग वीथ सनद. अशें आमी तांकां ते परमनंटली तेंच्या नांवार करून दितले. सो म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आयज व्हडलो स्टेप घेतला. म्हळ्यार हे जेन्ना सगळें करतना आयज तुमी जाणा जे फायनान्शियल बर्डन आसता गव्हर्मेंटाचेर, आयज आमच्या ट्रेजरीचेर, आयज तेजो विचार ना करतना गव्हर्मेंटाक हो कांय ना म्हणल्यार एक 200 कोटीचो लॉस जाल्लो आसा. आयज गव्हर्मेंटान हे लोकांक लागून 200 कोटीचो बर्डन आपल्या स्वताच्या ट्रेजरीचेर घेतलेलो आसा. तेज्या लागून खरेंच हांव आमच्या CMाक सल्यूट करता, कित्याक तेणें इतली हे बारीक लोक, हे गरीब लोकांची काळजी चिंतून तेंच्या बद्दल चिंतून हे डिसिजन आमकां दिल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे हे लोक तुमी हांगा पळयता, चडांत चड जे लोक रावता ते आमचे लेबर क्लास लोक रावता, फिशरमॅन रावता, हे गरीब लोक रावता. आनी हेंच्या लागून जे आयज गव्हर्मेंटान स्टेप घेतला, खरेंच हांव तेंचो हात जोडून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे धन्यवाद म्हणटा हांव. कित्याक आयज जे लोक सगळे जाण जी फॉर्मां भरपाक लागलेले आसा आनी विदीन एंड ऑफ दीस मंथ आमी जे डिसिजन घेतला की हे सेल डीड मारून ती सनद दिवन तेंच्या नांवाचेर करून दिवपाचें हे चल्लेलें आसा. त्याच प्रमाणे तुमकां खबर आसा म्हाजें घर स्कीम जी गव्हर्मेंटान आयज काडलेली आसा न्ही, म्हाजें घर स्कीम जी आयज इतली पॉप्युलर जाला आनी तेज्या भितर GRB सोडलीच जाल्यार बाकीची जी घरां आमची सड्या, जेटीर, बोगद्यार, बायणां ही सगळे कडेन आसा ती मॅक्सिमम आमची 90% म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोक जे रावता ते गव्हर्मेंट जाग्याचेर रावता. आनी आयज ती सुद्दां घरां सगळीं आयज म्हाजे घर स्किमीच्या अंडर ती रेग्युलरायज जावपाची आसा. तांकांय तशें आमी सनद दिवपाची आसा आनी ती घरां तेंच्या नांवार करून दिवपाची आसा. तोय प्रोसेस चालू आसा. म्हळ्यार आयज आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणटा तो एक व्हडलो रिलीफ मेळ्ळो आसा. कित्याक त्या लोकांचेर सदांच एक लांटी तलवार म्हणटा ती आसताली पळय, ती आयज आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आनी आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या गव्हर्मेंटान ती लोकां वयरसून काडून उडयलेली आसा. तेज्या लागून हांव खरेंच परत एकदां धन्यवाद म्हणटा आनी आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक अभिनंदन करता, कित्याक अशें तेणें डिसिजन घेतलेलें आसा. तेज्या लागून सगळ्या आमच्या मुरगांवच्या लोकां कडेन उलो मारता, म्हाजें घर स्किमीचे अंडर जी स्कीम आसा तेजो मॅक्सिमम बेनिफीट घेवन बेगीनच्या बेगिना ही फॉर्मां भरून तुमी आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवची. आनी आमची GRB आनी तारीवाडाची ऑलरेडी प्रोसेस स्टार्ट जाल्लो आसा, आमच्या ऑफिसान चालू आसा. बाय एंड ऑफ दीस मंथ तांकां आमी हे सेल डीड करून दितले. आमदार संकल्प आमोणकारान लोकांक थाकाय दिवपाचो वावर हातान घेतलो. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांच्या मदतीन तांणी ह्या सगळ्या लोकांक तांची घरां रेग्युलरायज करपा खातीर मदत केली. लोकांच्या बोल्साक चिमटो काडिनासतना हें काम जालां.